तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू, महिमा तुका जेसू, स्तुती तुका जेसू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय आज कशें देवाचें उतार आयकून म्हाका नीज जावन खरो भवार्थ म्हजे थंय कसो उप्स जाला, इल्लो इल्लो जाल्यार कसो उप्स जाला. तशेंच देवाचें उतार हांवें मानून घेवन म्हजे थंय आसले अवगुण इल्ले इल्ले तरी म्हाका थंय म्हजे थंय बदलावण हांवें हाडला. तशेंच म्हाका तशेंच म्हज्या कुटुंबाक हर एका वेळार, हर एका घडये, हर एका मेटांनी जेजून राखलां. हें म्हाका सांगूंक मस्त आशा आहली. आज म्हज्या जेजून तें सांगूंक म्हाका फावो केलां, धैर्य आनी बळ दिलां. त्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक काळसंतावन अर्घां दितां. वय पयलें कोण सांगतलीं अशें देव आमकां राखता, देव आमकां सांबाळटा, तशें ती सांगतात म्हणून घेवन वटेक देव आसा, देव राखता, देव सांबाळटा म्हणून हांव पातयतलें. पूण तें देवाचें उतार आयकोनच्या पयल्याची गजाल. आतां देवाचें उतार आयकतर म्हजे थंय इल्लो इल्लो तरी तो भवार्थ इम्प्रूव जाला, म्हणल्यार इल्लो तरी चडत गेला. म्हणल्यार हांवें पयलें चिंतलें भावार्थ म्हणल्यार कालें, तें म्हाका देवाच्या उतरांत मेळ्ळें. तें हेब्रेव सांगता भावार्थ म्हणल्यार आमी बरवसून आसांव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसानान त्या संगती विशान आमकां आसा ती खात्री. वय देव आमकां दिसाना जाल्यार देवान ताच्या एकल्याच पुताक संवसारी आख्ख्या मनशा कुळाची सडवण करूंक धाडला. हें हांव तीर पातयेतां, म्हजीं पातकां बोगसून म्हाका सडवण दिला म्हज्या जेजूनच. वय जेजू संवसारी येवन म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू खुर्सार मेला आनी म्हज्या जेजून म्हजीं पातकां बोगसिल्ल्यान म्हणलेली खात्री म्हाका आज जाला. हें देवाचें उतार आयकून त्या देखून हांव म्हज्या जेजूक काळसंतावन अर्घां दितां. आनी जॉन 3:13 सांगता सर्गींतावन देंवन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणीय सर्गी सोडून गेल्लो ना. हें सत्य आज देवाच्या उतरां मारिफात म्हाका पातयेवंक साध्य जालें. वय हांगासर निजायकी याजक तशेंच हे भाव तांच्या मुखांत पवित्र आत्मा उलयता. वय तांणी दिवचें तें देवाचें उतार ती तांचेंच जिवीत मुखार दवरून खालतेपणान दितात. ती इतल्या गुंडायेन समजलें की म्हाका. वय हांवें म्हज्या जेजूक म्हाका कितें इल्लें तरी समजलां तेज्या विशयान एक मुखार रावन आमी संवसारी मनशाक काल एक धाकटें केल्यार देव बरें करूं तशें म्हणल्यार तांचो एक उपकार भोवता. म्हज्या जेजून इतलें म्हज्या जिवितान करतना हांव चुकीदार जाली न्ही गे. हांव जेजूक खरेंच हांव खंडीत जावन हांव अर्घां दितलींच म्हणून म्हज्या मोतीन 2 हप्त्यात हांव कांतयते आसा. त्या देखून म्हज्या अंतस्करणांत ती भोगते आसा. त्या देखून हांव आज म्हज्या जेजूक अर्घां दिवंक हांगासर रावलां. वय तर आमकां ते देवाच्या उतरांत कसो भवार्थ उत्पन्न जाता. संदेश आयकल्ल्या निमती रोमन्स 10:17 सांगता संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. वय तो संदेश निजायकी देवाचो जावन आसा. वय ताळो सेवकांचो जावंक पुरो पूण तो संदेश देवाचो. वय देवाचें उतार आमी चीत दिवन वाचल्यार आमच्या हर एका वाटेन आमी कितें करी जाय, खंय वसाचें, खंयची वाट वेंची जाय, कशें जिये जाय, हर एका की म्हाका तातूंत जबाब मेळ्ळा. त्या देखून इतलें बरें उतार आयकून म्हाका देवान फावो केल्ल्याक देवाक हांव काळसंतावन अर्घां दितां. Acts 16:31 सांगता सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवर तूं बाचाव जातली, तुजें घराणें बाचाव जातलें. वय हांव आनी म्हजें सगळें कुटुंब ह्या सोम्या जेजूचेर खरो भावार्थ दवरून आज बाचाव जालां म्हणून हांव कोणा मुखारय सांगूंक हांव आज लजें ना. वय आमचें सगळें कुटुंब आज बाचाव जालां. त्या खातीर हांव जेजूक म्हज्या काळसंतावन अर्घां दितां. वय साम 91:15 सांगता तो म्हाका उलो मारतना
हांव ताका जाप दितां, आकांतान हांव ताचे लागीं आसां. वय ही 2 घडितां घडलीं 2 हप्त्या पयलें. वय म्हज्या पुताक 1 तारीखेर कामाक जॉयन जावंक आसलें. दुसरे दीस म्हणल्यार 30ची ताका बसाची टिकेट आसली. त्या दळो वारें जड पावस आनी शिराडी घाटी कोसलाली म्हणून सांगलें आनी बस कॅन्सल जालें. 4 वरां तांचो फोन येयलो, बस कॅन्सल जालें. मम्मी म्हाका कशें तरी बेंगलोर पावपाचें. ओके, देवाची खुशी वय जाल्यार तुका जेजू खंडीत जावन पावतलो म्हणलेलें. म्हाका बरवसो आसलो आनी ताका तेंच उतार हांवें सांगलें, आमी दिंबी घाल, तुजी खुशी कशी जेजू, तूं वाट दाखय म्हणून आमी मागया पुता. आनी देवाचेर बरवसो दवरया, खंडीत जेजू आमकां सोण घालिना म्हणलेलें. खऱ्या बावडतान पयल्या अर्दो कुरो बावडटासलो, आतां देवाचें उतार आयकून खऱ्या बावडतान हांवें सांगलें. वय मागीर 1-2 घंटे काले करचे म्हणून कळना. मागीर 6 वरां म्हज्या भुरग्याच्या मोतीक येयलें. ट्रॅव्हल एजन्सीक फोन करून विचारया पळया म्हणून. जेजूनच त्याच दिसा ताका 9:45 म्हणलें 10:30 येयलें तें बस. जेजूनच ताका त्याच दिसा दुसरे दिसाच बेंगलोर पावा सारकें त्या शिरांदरीच्या पावसा वेळार ताच्या दुतांक दाण बी तयेन ताणें व्हरून पायला. त्या खातीर हांव म्हज्या जेजू काळसान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. मागीर 2 हप्ते पयलें म्हज्या पतीचें थंय गाडयेर तो वेताना अवघड घडलें. ताणें तो पयलें म्हाका सांगूं ना, हांव टेंशन करतां गी कालेंगी म्हणून घेवन सांगूं ना. मागीर ताणें तो फोटो धाडटाना ती गाडी मुकल्यान सगळी हें जाला. जाल्यार ताका तो आनी ताजे कलीग आसलो, कितेंच तांकां जायनासतना देवान राखला म्हणल्यार हें खंडीत जावन आजापच. म्हाका आज इतलो कशें सांगचें, देवाची वडवीक कशी वर्णची म्हणून घेवन कळना. त्या खातीर हांव जेजू काळसान तावन अर्गां दितां. जॉन 15:3 सांगता, तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात हे दुळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. वय म्हजे थंय इतलो राग आसलो की नाकारच राग आसलो. संवसारांत कोणें काले सांगलें तें पुरा भुरग्यांचेर येवन हांव काडटलें. इतलें मागीर तें देवाचें उतार आयकोवच्या पयलें देवाचें उतार आयकातेर तसो राग करतना हांवें चिंतचें आसलें, हो म्हज्या लागींच तशें आसा, हांव पयलें बदलाचें. फादराबाच्या कांतार आसा न्ही, म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल. तांणी कोणीय न्ही कुटुंबान समाधान नातल्या बरें करूंक हांवूच कारण, म्हजो राग हो कारण, राग म्हणलो वाग हो कारण जाला म्हणून घेवन म्हज्या अंतस्कन केदाळारी कांतयतलें. आतां तो राग इल्लो इल्लो जावन घेवन हांवें म्हज्या जेजू खातीर सांडूंक प्रयत्न केला आनी हांवें मस्त आमच्या कुटुंबान समाधान येयलां. ह्या खातीर हांव म्हज्या काळसान तावन जेजूक अर्गां दितां. वडवीक 1 कोरिंथियन 1:31 सांगता, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. वय आज हांव संवसारान कोणी कितेंय सांगूं दी, हांव तांचे तावन जालें, तांचे तावन हें जालें म्हणून घेवन कितेंच सांगिना. आज कितें आमी आसां, आमचें कुटुंब कितें आसा, आज आमी कशें आसां, कशें जियेलां, हर एक म्हज्या जेजू वरवीं तें जालां. आमच्या जिवितान कितें केलां तें हर एक जेजून. आज हांव कोणा मुखारी म्हज्या जेजूचे वडवीक उलोवंक म्हाका कितेंच लज दिसना. हांव एकलें आसतना जेजू लागीं उलयतां, जेजू तुजी खुशी जाल्यार तूं तें फावो कर जेजू, ना जाल्यार आमकां नाका. हेरां लागीं आसतना म्हज्या जेजून केलां, म्हज्या जेजून दिलां म्हणून घेवन सांगूंक म्हाका कितेंच लज बगना. हें पुरो सांगूंक म्हाका कृपा दिल्ली म्हज्या जेजून. वय तें देवाचें उतर चीत दिवन वाचल्ल्यान आनी तें आयकल्ल्यान म्हाका हांगा येवचो तो अवकाश मेळटाना, अवकाश करिनासतना हांगा येवचो, एक दिसपणी जेजूचें उतार आयकूंक येवचो अवकाश म्हाका जेजून फावो केला. त्या खातीर जेजूक हांव काळसान तावन अर्गां दितां. वय जेरेमिया 29:11 सांगता, वय तुमचे पासत म्हज्या मनान कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणां. तुमच्या हिता पासत
न्हय तुमचे ख्यास्ती पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. वय आज संवसारान सांगतात खंय गेल्यार LIC कर वय, पूण ते संवसाराची LIC न्हय. आज म्हज्या मोतीन खसलां हांव हांगा जेजूचें उतार आयकून येवन हांगा लायफ इन क्रायस्ट ही LIC केल्ल्यान. ती संवसारान सांगतात तुमच्या भुरग्यांक फुडार मेळटा, तें मेळटा, हें मेळटा, तें करा म्हणटात. पूण आज म्हज्या भुरग्यांक हांगा लायफ इन क्रायस्ट म्हणलेली LIC केल्ल्यान म्हज्या भुरग्यांक आज जेजून फुडार दाखयला म्हणून घेवन हांव धैर्यान तांचे मुखार सांगूंक शकता. हें धैर्य म्हाका आज दिल्ल्याक जेजूक हांव अर्गांनी होगळाप दितां. हेब्रेव 4:12 सांगता देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें, पाजिल्ले 2 धारीचे तालवारी प्रास चड कातरूंक शकतात आसलें. तशेंच जेरेमिया 23:29 सांगता म्हजें उतार उज्या सारकें न्हय गाय, तें खडपां पडटले हातोडे सारकें न्हय गाय, उलयता तो सर्वेस्पर. वय हेंच मजबूत मोलादीक देवाचें उतार आयकून म्हजे थंय देवान इल्ली तरी बदलावण हाडल्याक हांव खंडीत जावन देवाक अर्गां दितां. वय हांगा याजक जावं दी, 4 भाव जावं दी, खालतेपणान तांचें जिवीतच मुखार दवरून ते देवाचें उतार दितना खरेंच आमकां बदलूंक मोन येता. जेजू तुवें मुझेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर केल्ल्या हर एका उपकाराक म्हजी जिणी पावना. जेजू तुका अर्गां दिवंक जाल्यार हांव हर एका वेळार आनी सदांच जेजू तुका हांवें पयस करीन अशें म्हाका तूं खंडीत कृपा आनी आदार दितले म्हणलेलो बरवसो म्हाका आसा. जेजू तूं सदांच मुसो आनी हांव तुजी. तुवें हर एका वेळार राखून सांबाळ वेल्ल्या खातीर तुका काळसंतावन अर्गां आनी होगळप दितां. अर्गां तुका जेजू, होगळप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू.